काय जावंक ना पूण काल एकटो कोण आयलो म्हाका खबर नासलें हांव भितर आसलें त्या सायडीन भुरग्यां कडेन आनी तिचो आवाज येता म्हणून हांव भायर आयलें पळोवपाक कितें जालें काय म्हणून आवाज येयलो म्हणून पळयता जाल्यार तिच्या फुड्यान एक दादलो उबो आसा आनी तो पाटी ओडटालो आनी हांवें कितें करता रे काय म्हटल्या बरोबर तेणी एक ती पाटली तिचे हात सामके बारीक ती पाटली सोमतीच हातान आयली आनी तेणी स्कूटर हांगासर टर्न करून दवरलेली व्हायट कलरची वयरूच आसलेली हांगासर वयर आसली पायणीनूच आनी भितर येतना आवाज बीन येवंक ना हरशी स्कूटर चडशी येता भितर येताना तेणी कशी हाडली ती म्हाका खबर ना सो कितें करता म्हणून हांव त्या फाटल्यान धांवलें की लागीं हांगासून म्हाका लागीं आसता न्ही म्हणून हांव धांवलें हेज्या फाटल्यान हें करपाक कितें करतालें काय म्हणून तर तेणी स्कूटर हांव तेच्या स्कूटरीक हात घालपाक आनी तेणी फाट करून गाडी स्टार्ट मारून ओडून घेवन गेलो तेन्ना हांव पडलें पूण तिची एक पाटली आनी काकण तिणी एक व्हेलें पाटली व्हेली आनी एक सरपळी व्हेली आनी एका हातीची उरली तिची पाटली कितें वळखीचो काय दिसला तुमकां मनीस तुका गाडयेचो नंबर हांव तिका नोट करून पावोंक ना कित्याक हांव आबूज जालें तिका मारली बीन काय म्हणून तिचो आवाज येयना जालो न्ही ओ ओ ओ करपाक लागली ती म्हणून जाल्यार पळयता जाल्यार तो काळोच आसा आनी तेणी लायट ग्रीनचो हाफ स्लीव्स शॉर्ट स्लीव्स आसलो शर्ट तेचो आनी डार्क पॅन्ट आसा ब्लॅक कलरान कितल्यांक हो प्रकार घडलो अरावंड 5:20 सांजचो हय सांजचो तेन्ना काळोख जाल्लो मातसो पावसा खातीर सो डायरेक्ट येवन ती तिच्यार उलयलो बी पयली काय डायरेक्ट तें म्हाका खबर ना न्ही हांव भितर आसलेलें त्या तिका विचारलें तुमी तिका ना ती 85 क्रॉस तिका ती कंट्रोल ती थंय बसून आसलेली ती तो काडटा तरी पूण तिथेच आसलेली हांव पावलें म्हणून तें म्हाका कळ्ळें ती आड्डोताली पूण तिका आड्डोवपाकूय जायना जालें खंयच्या सायडीक गेला कॉस्ट ती पयलीची वस्तू हरशी पळोवंक गेली तिचे मणयेचो तो मणी आसता पळय तेची सरपळी करून घेतलेली आनी त्या सरपळी गणपतीचे लॉकेट आसा आनी तें अखंड आसा गोल आनी पाटली आसा ती तेची 6 पावनाची पाटली तिची ती म्हणजे तशें करून 3-3 पावनाची आसतली न्ही आनी सरपळी आनी खूब आनी सरपळी तिची लांब आसा आनी मोठी आसली म्हणजे अरावंड ते 5.5 पावनाची सरपळी आसतली आनी 2 हेजी 16 ग्रामाचो मुर्ती आसतली ती अखंड मुर्ती आसा गणपतीची खंयच्या सायडीक गेला तो पुलीस कंप्लेंट केला तुमी मागीर हांवें म्हाज्या पयलीं मिस्टराक फोन मारलो मिस्टर घेयना म्हणून नंडेक फोन मारलो कोणाक तरी धाड म्हणून आनी म्हाजी भुरगीं दोगांय न्हिदलेलीं तेंच्यांनी येवन म्हाका उखलला की म्हाका तुमी हे जाली पडली हांव आतां फुडें पडलें तेच्या स्कुटरीक हात घालपाक तेजेर आनी तेणी स्कुटर फास्ट सोडली एकटोच आसलो तो एकटोच आसलो तो कसली स्कूटर बी कळ्ळा तुमकां एक्टिवा प्लेजर अशें कितें एक्टिवा आसता पळय सेम एक्टिवा प्लेजर न्ही प्लेजर म्हाज्या कडेन आसा सो म्हाका खबर आहा प्लेजर न्ही ती एक्टिवाच आसतली ती एक वेळ नाल्यार दुसरी कसली कलर व्हायट कलर नंबर बीन तुमच्यांनी पळोवंक ना नंबर हांवें पळोवपाक लक्ष दिवंक ना तितकें म्हणजे हांव सारकें आबूज जालें तिका हें करता तें आंगान कसो बारीक आसा झाडा जिवाचो आसा तो एकटोच येयलो तो एकटोच आयल्लो तुमच्यांनी असो कोणाचेर रेप बीन डावट आहा तुमच्यांनी पयला बीन ताका ना हांवें केन्ना तोंड तेजें कळत नासलें कित्याक फेसिंग तेजो ओके काळोच आसता तो इतको काळो असो डार्क सामको ब्लॅक आसता हेल्मेट बी घालूंक ना तेणे ना काय हेल्मेट बी घालूंक ना केन्ना जावन नासलें इतल्या वर्सां पयली फावट जाला अशें तुमची आई सदांच हांगा भायर बसता डेली जाणटी म्हणजे ती आयकना ती पोदेराचे पावस सुद्दां येतले पोदेर येतलो म्हणून ती बसता असो कोण जाणा जावळोच मनीस कोण जावंक शकता हांगा लागीं सीसीटीव्ही आहा न्हू सीसीटीव्ही एक चेक केला आनी पीआयनी सांगला मेळटलो बाकीचे कंप्लेंट तुमी कालूच केली ऑनलायनूय केली हांवें फोनारूच फोन केलो सोमतो बरोबर सोमते इमिजिएटली पुलीस आयले पूण रोखडे आयले आनी पिंक फोर्स बीन ती वयर आसली काल ती म्हणून ती बीन सोदपाक आयली आमकां हांगा ओके तशें जालें सो पुलिसांनी सांगलें बेगीन हांव ताका फाटल्यान तोंड तेचें वळखूंक म्हाका जावचें ना कित्याक तो एका सायडीन असो आसतलो न्ही आनी घेवन धांवलो तो धांवताना हांव त्या फाटल्यान धांवलें कितें वेपन बीन तशें कितें वेपन बीन तेच्या हातान कांय नासलें आनी ती काय कितें हार्म करूंक ना तेणी पूण तेणी सुशागात काडली ती तिणी आवाज केलो म्हणून हांव भायर सरलें स्कूटर तो फुड्यान वचून स्टार्ट केली तुमची स्कूटर दवरल्या पळय मातशें फुडें आं थंय दवरल्या स्कूटर आनी सासू म्हणजे हांगा बसल्या अशी ह्या दारा ओके थंयसून इतक्या डिस्टन्स तो वता म्हणून हांवूय ह्या फाटल्यान धांवलें पळय ताका आडोवपाक तेन्ना तेणी ओडून गाडी व्हेली तेन्नाच पडून घेतलें म्हणजे वळलें हांव तेच्या बरोबर ती उलोवंक आई उलोवंक अंदाज कितले आसतले प्राइस कितले आसतले 50-60 कितले त्या टायमाचे ते 2.5-3 लाखाचे गोल्ड आसा त्या टायमाचे म्हणजे 18 वर्सां 18-19 वर्सां पयलींची गजाल तेन्ना तो म्हजो माव जाल्लो सो आता अंदाज कितले आसता तुमच्या हिशोबान अशी रफली रेट पळय जाल्यार तूं 7 लाख क्रॉस करतलो 7 लाखाचे 7 लाख क्रॉस करतलो आता 7 लाख कित्याक आतां भांगर वाडला न्ही रेटीन इंजरीज कितें जालें तुमकां इंजरीज कोणाक काय ना फक्त हांव कित्याक पडलें तो गेलो म्हणून हांव पडलें ताका धरपाक वचोंक आनी तेणी गाडी ओडली तेन्ना हांव पडलें म्हाका लागलें ओके आई कितें काय कळना रे खंयची हातीत लिहिली तिने ह्या हाताची वेली उजव्या ही हाताची उरली पैसे कोण काढले पैसे काढले गळ्याचे काढले
पैसे असा तुझे पैसे चेक केले फोटो असा ते. हय घे काल चेक केले पैसे असा पैसे वरून पावला ती पेन्शनाची ऍप करून दवरता बरं मला आयली तुमची हय सरपंच बरी आशिल्ली तुझ्या वेळा पहिले उलयलो होतो ह्यो गजाली मारल्यो ती काय यादी उरली याद एक पैसे ना ओके ओके हा ती मातशी 85 जाल्या कारण ती मातशी उभे राहा ओके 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 बरें बरें चल बस